दोन शब्द बोला ना. फोटो घेतो मला फाटी सारखे फाटी इकडे इकडे विधानसभेन फाटले फावटी एक्स चीफ मिनिस्टर एक्स स्पीकर म्हणजे प्रताप सिंग राणे हांच्यांनी रिक्वेस्ट केल्ली की लेट चीफ मिनिस्टर जे आसा तांचे फोटोज आमच्या मिनिस्ट्रल ब्लॉकान रावचे आणि तांच्यांनी सांगले त्या प्रमाणे हांवें जेडीक इंस्ट्रक्शनूय दिल्लें. तांच्यांनी ऑलरेडी आज फोटो लायले. त्या फोटोंचें अनावरण करपाक हांव म्हाज्या बरोबर अपोजिशन लिडर्स आणि रेस्ट ऑल आमचे सेक्रेटरीज प्रेजेंट आशिल्ले. सर कितना इम्पोर्टेंट है कि मैंने एक्स चीफ मिनिस्टर्स के जो फोटोग्राफ्स हैं इस ब्लॉक में लगाने के लिए जो हमने प्रॉमिस किया था उनको भी, और फिर भी लोगों को भी हमेशा इन्हें आगे आने वाले जनरेशन के उसके बारे में पता चले कौन एक्स चीफ मिनिस्टर्स थे, तो इसीलिए उनके फोटोग्राफ्स यहाँ डिस्प्ले करने थे, वो हमने अब डिस्प्ले कर दिए. सर कितना कैसे सर कोविड का सिचुएशन कैसे गोवा में चल रही है? कोविड इज कमिंग कंट्रोल में आ रहा है. पॉजिटिविटी रेट जो है वो घट रहा है, रिकवरी रेट बढ़ रहा है. इट इज़ अप्रॉक्सीमेटली 6%. आई थिंक आगे आने वाले 1-2-4 दिन में वो 5% से नीचे भी जाएगा. रिकवरी रेट बहुत ज़्यादा है. तो लगता है डेफिनेटली जिस तरह से हम वैक्सीनेशन कर रहे हैं 30 जुलाई तक हम 100% फर्स्ट डोज ऑफ द वैक्सीनेशन कंप्लीट करें. डेल्टा प्लस का कितनी संख्या है? एक मिनट, टूरिस्ट के लिए सर दोनों वैक्सीन जरूरत है? हाँ जी हाँ बिल्कुल. जैसे हमने कहा है कि हम यानी जो बोथ द वैक्सीनेशन जिन्होंने लिया है फुल्ली वैक्सीनेटेड सर्टिफिकेट है उनको आने के लिए, अभी हम टूरिस्ट नहीं बोल रहे, जो बिजनेस के वास्ते बाकी वास्ते जो गोवा में आ रहा है उनको आने के लिए अलाउ करें, वेलकम करें. त्यांना आरटीपीसीआर लागणार नाही दोन्ही वॅक्सिन असेल तर? दोन्ही वॅक्सिनेशन घेतलं त्याला आरटीपीसीआर लागते ना. सेम रेल्वे स्टेशनार जे येता पळय त्यांचे टेस्टिंग चेकिंग जायना. असा आम्ही जरी बी प्रायवेट लॅबाक एका सांगल्या सगळीकडे एंगेज करीत आसा, थंयसरी एंगेज जाता. काल एक गोवा भरण एज्युकेशन केलें की तुमकां सेंट्रल स्टेटीक येवपाक कन्सल्टंट नेमतो पडटा, वेरएज तुमचे पयलींचे जे सीएम आशिल्ले तांकां गरज पडली ना. अरे काय जेका खबर ना पळय न्हू तेच्यानी पयलीं खबर करून घेवचें आनी मागीर उलोवचें. 1980 पासून आयज पर्यंत कितल्योश्योच युटिलायझेशन सर्टिफिकेट धाडूंक नाशिल्ल्यो. सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन कितल्योश्योच योजना आसात. ओके, त्यो जर आमी हांगा इम्प्लिमेंट करतले, हांव आज सांजचो पर्यंत नोट पब्लीश करता. तेंच्यांनी ते फाटले सगळे जे आतां पर्यंत जी सरकारां जावन गेली पळय न्ही रे, तेंच्यांनी 20-20 वर्सांच्यो युटिलायझेशन सर्टिफिकेट सुद्दां धाडूंक नाशिल्ले. पयशे आयिल्ले पेंडींग आशिल्ले. ओके, ते एकदां आयज नोट धाडून दिता हांव म्हज्या इन्फॉर्मेशनांतल्यान. आनी आतां आमी नवीन स्किमी कितल्यो घेतल्यो ह्या 2 वर्सांत आनी फुडल्यो आमी कशा पद्दतीन प्लॅन करता. ताज्या खातीर डीपीआर प्लॅन करचो पडटा. ताज्या खातीर बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आसा. इट इज नॉट जस्ट म्हणजे हांगासर सगळ्यो स्किमी सगळ्यो येवजण्यो ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो म्हाकाय तितली कपासतात आसा हाडपाची, बट ताज्या खातीर वेवस्थीत जो डीपीआर रेडी करचो पडटा पळय मरे ताज्या खातीर कन्सल्टंट अपॉयंट केल्ले आसा. वेरियस स्किम्स आसा वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटान. आमी चड बेनिफीट घेतलो आसत. ओके, आनी ताका जर आमी सक्सेस बेसिसचेर फीज दिली आसत
हाव मच आमकां एखाद्या स्किमीचे कितले पयशे हाडून दिता त्या सक्सेस बेसिसचेर आमी ताका पेमेंट करता. गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचे आमी पेमेंट करिना ताका. तो पयलीं कन्सेप्ट समजून घेवपाक जाय. शिता फुडें मीठ खावचें न्ही कोणी, त्या खातीर पयलीं समजून घेवचें तांचो 300 crores येवपाचें म्हणटा ते केन्ना मेरेन एक्सपेक्टेड? ताका कशें 300 crores तेजो आमी आतां ऑलरेडी आमकां कित्याक पयशे लागतले, कित्याक खर्च करतले हाजो डिटेल सगळो जो आसा पळय न्ही तो ऑलरेडी धाडून दिला. होम डिपार्टमेंटांतल्यान निती आयोगान गेला, निती आयोगाच्या सँक्शन आमकां खात्री आसा की दिता म्हणटा पळय पयशे आमचो पूर्ण प्रोजेक्ट कितें करता तें मेळटलें. सर WRD तुमची टीम आता तुम्हाला सगळ्यात कर्नाटकाचे लोक सांगता हांव सो हाचेर कितें सर सांगता हांव. आणि कोण नको तुम्हाला?